बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. भूमगेच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां. कर्मेलीत याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. आज मेची 19 तारीख, पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो बुधवार. आम्ही कोर्तेसो सांतियोफिलस एक याजक हाचो उडास आमी काडटा. ऑक्टोबराची 30 तारीख 1676 इसवेंत फ्रांसान जल्मलो तो जुनाच्या 17 तारखेर 1740 इसवेंत इटलींत अंतरता. त्राईच्या नियाळाक आयचें पयलें वाचप आयकून त्या उपरांत देवाचो संदेश कितें तें समजूंक प्रयत्न करया. पास्काचो काळ आखेर जाताना येवच्या आयतार आमी तो संपयता. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले 11 थोडे विशय आमी नियाळून आसा. आज धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप 20वो अध्याय वळी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. भोवन आनी भयणीनो, चित दिवन हें वाचप आमी आयकोवया. कित्याक म्हळ्यार एक सेंड ऑफ स्पीच पावलुचें हांगासर आसा. एफेसाच्या पवित्र सभेक विदाय मागता आसतना, गुड बाय म्हणटा आसतना तो कितें सांगता हें आमी आतां आयकतले. उपरांत पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हळें, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा सोलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले गोवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निष्ठूर सुणी वागटां येतली आनी हिंडाक ग्रास येतली म्हूण हांव जाणा. तुमचेच मदले सैत थोडे उडतेले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान ओडून व्हरचे खातीर तांकां फडकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत खळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखांगळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या म्हणून उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या सोमेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सक्तिवंत म्हूण येत. कोणी मनशाच्या रुपया वा भांगाराक, नेसना वा पांगरणाक हांव आशेलो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्याच्या गरजां पुरतें हेच म्हज्या हातांच्या वावरान हांवें जोडलां म्हूण तुमी जाणात. तुमी कश्ट वावंट काडन वावरून अस्कत्यांक कुमोग करीचे आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरीचे म्हणून सर्व संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. इतलें सांगून जातच पावलान तांच्या सगळ्या सांगाता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते सोमेस्त गळगळ्या रडले आनी वेंग मारन ताका तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदींच पळोवचें नात म्हूण
ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड खंत जाली. उपरांत थारवा पर्यंत ते ताका पावंक गेले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. कसली एक घडी मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. सा पावलो एक श्रेष्ठ अपोस्तल ताच्या तोंडात हांव न्हू विदाय मागची उतरां, गुड बाय सांगचे तसली उतरां. आनी ह्या पावलो न्हू एफेसाची इगर्ज माता स्थापलेली मात्र न्ही 3 वर्सां तो थंयसर आसलो. तीन वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या. आनी ह्या संदर्भार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, लूक म्हणटा चॅप्टर 19 19 अध्याय बोळ 11. देवान पाऊला मुखांतर विशेष तरांची आश्चर्यां करयली की ताच्या आंगाक आपडलेले लेस आनी तुवालेवरून पिडेस्तांक लायतच तांची पिडा गूण जाताली आनी हेरांची अशुद्ध आत्मे तांचे तावन भायर सरताले. देवसार समेत सोडून वेताले. विशेष तरांची आजापा देवान पाऊला मुखांतर करेली आनी हाचो परिणाम जावन त्याच अध्यायांत आमी वाचता की सोम्याचें उतर व्हड समर्थेन प्रसरत आनी बोळ जायत आयलें. God did extraordinary miracles through Paul. As a result, the word of the Lord grew mightily and prevailed. सोम्याचें उतर व्हड समर्थेन प्रसरत आनी बोळ जायत आयलें. आनी आज ओसोलो पावलो एफेसकारांक विदाय मागता आसतना ते रडते आसात. इतलें सांगून जातच पाऊलान तांच्या सगळ्यां सांगता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते सोमेस्त गळगळ्या रडले आनी वेंग मारन ताका तांणी उमो दिलो. ते रडले, न्हय आमचे मदें येदोळ म्हणसर आजापा करचो एकलो व्यक्ती आसलो आनी आतां तो आमचे मदें ना. असल्या दुखीन न्हय. बगार ते रडले कित्याक आमचे मदलो आमचो भाव आमकां आज गुड बाय सांगते आसा. पण आमच्या लागशिलो आमकां मोगाचो एक व्यक्ती सोरलो जाल्यार वा आमचे तावन पयस वेता जाल्यार कसली आमची बोगणां, कसले आमचे उमाळे. पण हांगसर न्हय पावलून तशें केल्लें, न्हय पावलून अशें केल्लें आनी मुखार आमकां तसलो व्यक्ती ना म्हूण ते रडले न्हय. बगाळ आमचो भाव आमच्या काळजाक लागशिलो, 3 वर्सां आमचे सांगाता आसलो, आमकां शिकयल्लो, आमकां भावार्थांत व्हड केल्लो, आमचो एक आत्मीक बापूय कशें आमकां सोडून वेता न्हय. तसली एक बोगणां.
आनी त्याच चिंतपाळ पावलू चे येदोळ मुसोर हांव हांगा आसलो आनी म्हाका रावोंक जायना न्ही आनी म्हजी शिकोवन कोण मुखारसून व्हरतलो असल्या चिंतन न्ही. बघा तोय आज दुखेस्त जाला कित्याक म्हळ्यार ताकाय ह्या लोकांतय तसलो एक बांद रुता जाल्लो आनी तो आपणा विशयी चिंतच्या की ह्या लोकां विशयी चिंते आसा. पळया हाची उतरां ताकाच म्हळ्यार हांवें तुमी चित दिवन आयकोंक जाय म्हणून परत्यान तुमी एक आयकशात जाल्यार कितल्या काळजाक लागशिली आनी उतरां नियाळतना आमकां कळटा की पावलूक ह्या एफेसाच्या लोकां वयर कितलो हुस्को आसलो, कितली काळजी आसली. चिंते मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एक आवय आपणाच्या भुरग्यांक सांडून गांवांत सांडून परगांवाक वावराक वेता जाल्यार ती कितली बुदबाळ सांगता न्ही गे, तशें करीजे, अशें करीजे, तशें करनाका, अशें करनाका. कितलो हुस्को आसा त्या आवय बापायक त्या भुरग्यां वयर. तशेंच हांगासर पावलू तसले एका बापायच्या स्पिरितान तो तांचे लागीं उलयता आसा आनी ताची उतरां पळया ताचे विशयी नात. भागर तो म्हणटा पळया, तुमी कश्ट वांट काडन अस्कथ्यांक मोग करीजे आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा म्हूण तुमी उगडास दवरचे. पळया तो अस्कत्या विशयी चिंते आसा. भावन आनी भयणीनो, तसलो एक संबंध पावलू आनी त्या एफेसाच्या लोकांमध्ये रुता जाल्लो. त्या देखून आज दोगांय दुखेस्त जाल्या, पावलू तशेंच त्या गांवचो लोक. आता ह्या एफेसाची इगर्ज मात आमी पळयली जाल्यार हांगासर व्हड व्हड मुखेली जल्मून आयिल्ले. आपोल्लोस फाटल्या दिसांनी हाच्या विशयी आमी आयकलां. तो जेजू विशयी शिकोवच्यांत ताचे विशयी विवर दिवच्यान बारीच हुशार आसलो आनी मात्र न्ही पावलून केदना ताका जेजू विशयी संपूर्ण जाणवाय दिली ती बेगीनच तो शिकलो. आनी अशें क्रिस्ती धर्माक नव्यान आयिल्ल्यांक जेजू विशयी संपूर्ण जाणवाय दिवचे थंय पावलूक वर्ती दादोसकाय भोगली आसतली. पूण तितलें आसूनी ताणें केल्ल्या आजापा विशयी जावं दी, ताणें कितल्या जाणांक कन्वर्टर केलें, कितल्या जाणांक पवित्र स्नान दिलें, खंयसर सकट तो गेलो, ह्या खंयच्या विशयी तो उलयना. आपणाच्या मिसां वावरा विशयी ह्या विदाय संदेशान तो उलयते ना. पूण तो कोणा विशयी चिंते आसा? अस्कत्या विशयी चिंते आसा. द मार्जिनलाइज्ड, समाजाच्या कोण अकरेच्या हंतार आसा, निसनीच्या कोण सकयल्या स्तरार आसा, तांचे विशयी तो चिंते आसा. पळया एका नीज मुखेल्याचें चिंताप कितें, ताचो हुस्को कितें, ताची काळजी कितें म्हण. भावन आनी भयणीनो, एक कुटाम तुमी घेया, एक वाडो तुमी घेया, एक फिरगस तुमी घेया, एक कामाचें टीम तुमी घेया, एक क्लास तुमी घेया, एक समुदाय तुमी घेया, खंयचेंय तुमी घेतलें जाल्यार तातूंत सदांय अस्कत भाव आनी भयणी आसतात. वीक मेंबर्स, अस्कत सांदे. क्लासीन सक्कडी डिस्टिंक्शन काडचें आसनात. कुटुंबांत सक्कडी कुटुंबाक नांव हाडचें आसना. वय की न्ही? हर एका संगतींत, हर एका लोकाच्या मेळींत अस्कत सांदे म्हूण आसतात. जावं ते कुडीन तशें,
थोड्यांक पळया जल्मतनांच ते अस्कत. दोळ्यांचो ऊण असता, हातपांयचो ऊण असता, वा समजणेचे ऊण असता. डिफरंटली एबल्ड म्हणटा आमी वय की न्ही. सामान्य मनशां बरी आसनात, जावं जेनेटिक्स धर्मान, जावं जल्मत असताना कांय अवघड घडलें, वा गर्भांत असताना कितें घडलें, ह्या सर्व जायत्या कारणां खातीर ती अस्कत असतात कुडीक लागून. थोडी तांकां वाडयल्ल्या रितीक लागून. पळया भुरग्यांक बरें जेवण मेळना जाल्यार, बरें खाण मेळना जाल्यार, वा आवयचो पानो मेळना जाल्यार, वा आवयचो हुस्को तो मोग मेळना जाल्यार हाच्या धर्मांनी एक भुरगें अस्कत जावन वाडोवंक साध्य आसा. आनी उपरांत आमच्या पातका वरवीं आमी अस्कत जाता. सगळ्यांक एकाच रितीचे ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. चिंता एकलो व्यक्ती बरें शिकला पूण ताणें कितें केल्यारय ताका जैत मेळना, खंय गेल्यारय काम ना. पळय तेन्ना त्या संदर्भाक लागून, ऑपॉर्च्युनिटीक लागून तो अस्कत जाला. आनी थोडे लाख कितें केल्यारय तांचे लाख मेळना. सो विविध कारणाक लागून एका समाजींत, एका वर्गांत, एका वाड्यांत, एका कुटुंबांत, एका फिरगेचींत, एका समुदायांत अस्कत सांद्या आसात. अस्कत सांद्या आसात. आनी तांकां तांच्यानच पळोवन काडूंक जायना. तांकां नेकलेची गरज आसता. आनी असल्यांक सांत पावलो म्हणटा, तुमी कुमोग करीचे. असल्यांक तुमी कुमोग करीचे. कित्याक जेजून दिल्ली शिकोवन हीच. जेजू आयिल्लो कित्याक अस्कत्यांक कुमोग करचे खातीर. पातकान अस्कत जाल्ले आमकां घटमूट करचे खातीर, देवाची भुरगीं करचे खातीर तो आयिल्लो. त्या देखून सांत पावलो म्हणटा, सोम्याचो संदेश तोच. त्या देखून आमी असल्या अस्कत सांद्यांतय हुस्को दाखोवचो आनी तांकां घट करचें आमचें काम. सडताव कितें जाता गे म्हळ्यार, असल्या अस्कत्यांचो आमी भरपूर फायदो जोडटा. वी टेक एडवांटेज ऑफ देम. होय की न्ही. ह्या अस्कत्यांचो फायदो जोडच्या की, तांच्या नांवार आमी पोट भरच्या की, तांच्या नांवान आमी पयशे कमावच्या की, आमी तांच्या आदाराक पावोचे. जायते पोटी दुबळ्यांच्या नांवान प्रोजेक्टां करून पयशे भरचे आसात. ताका आमी म्हणचे दुबळ्यांच्या नांवार फायदो जोडचो म्हूण. ते न्ही. मगर हांगासर सांत पावलो म्हणटा, अस्कत्यांक कुमोग करीचे. तांचे तावन घेवच्या की दिवच्यान चड दादोसकाय आसा. पूण ही शिकोवन मुखार भाऊ आनी भयणीनो, आमच्या मनशा स्वभावाक विरोध वेता. ह्युमन नेचर. सांत पावलोची तशेंच पवित्र पुस्तकाची शिकोवन आमच्या मनशा राजावाक, मनशा चिंतपाक, मनशा स्वभावाक विरोध जावन वेता. पळया, एका क्लासींत डिस्टिंक्शन काडचो भुरगो फाटी रावून अस्कत आसच्या, वा मॅथ्स गे, सायन्स गे, सोशियल स्टडीज गे समजूनातल्या भुरग्याक शिकोवंक तयार आसा गे. एक्सेप्शनल केसेस आसतले, काही 100 वा 1000 आसतलो. नाजाल्यार साध्य जायना. कित्याक म्हळ्यार ताचें चिंतपा सकत आनी ह्या अस्कत भुरग्याचें चिंतपा सकत दुसरीच. तो 100 आसा आनी हो भुरगो 10 आसा जाल्यार ताका खंय साध्य जाता. 1 पटी 2 पटी सांगत, पूण हाका 100 पटी सांगल्यारय ह्या भुरग्याक अर्थ जायना. तेन्ना तितली सोंसणीकाय ताका आसा गे. हे इस्कॉलाचे मात्र न्ही, कुटुंबांत जाल्यार, समाजान जाल्यार, वाड्यान जाल्यार अस्कत आसच्या मनशांच्या मट्टाक आमकां देवोवंक
बारीचसे कश्ट. पण आमी चिंता म्हाका म्हणी सांगलें जाल्यार म्हाका म्हणी कोणी सांगलें जाल्यार हांव तक्षण अर्थ करून घेतो, हांव तक्षण करतो. म्हाका भाऊ न्ही बडिनो, तसल्या अस्कत मनशांच्या परिस्थितीन आमकांच घालून चिंतूंक बारीचसे कश्ट. पुटिंग ourselves in the shoes of the other. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा. तादेखून म्हाका भाऊ न्ही बडिनो, बारीच सापुरबायेचें वाचप आज सांव पावलो न्हू आपणाचो आपणे गुड बाय सांगता आसतना एफेसकारांक दिल्ली शिकोवण आपणा विशयंत आपणाक कितें मुखार जातलें, कशें आसतलें हें कांय तो उलयना. बगार तो ह्या एफेसकारांच्या लोकां विशयी चिंता आनी त्या लोकां मदल्या ग्रेस्तां विशयंत शिकप्यां विशयंत उलयना तो. बगार अस्कत्या विशयी चिंता. हांव चिंता ही एक अपुरबायेचें लिसांव आमी घेवंक जाय. फाटल्या 7 हप्त्यांनी आमी धर्मदूतांचे कृत्य पुस्तकाचेर नियाळ केला आनी कितली लिसांव आमी शिकल्या आनी थोडे दीस मात्र उरले. हांव चिंता ही लिसांव आमी घेवंक जाय. तर जाल्यार मात्र फाटल्या दिसांनी 7 हप्त्यांनी आमी केल्लो नियाळ सार्थक जातलो. तयार आसात गी? मोगळ्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केलाय. फाटल्या दिसांनी धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकाची नियाळ कळोवंक तुवें आमकां फोव केलाय. आनी आज तुज्या उतरांतावन प्रेरीत जाल्ले आमी प्रत्येक जावन गरजेवंतातय अस्कत्यातय दयाळ जावंक, तांकां आदार दिवंक, तांचे थंय बिरमोत पावोवंक, तांचो फायदो उठयनासतना तांकां आमचे तावन कुमोग करूंक आमकां उदार कर, बरें मोन दी, दयाळायन बोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. कळीत कर देवा, तुजें बोळ कळीत कर. आमचे पासून आदिमागां केल्लीं अद्भुतां परत्यान करून दाखय. तुका भेटोवंक म्हूण जेरुसलेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगावी राय दंड घेवन येवं. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. पुर्विल्ल्या काळांतावन मळबार सवारी करतल्यांची स्तुती करा. ताका कान दिया, ताचो ताळो गडगड्या सारको घसता. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. इस्रायेलाचेर परजळटा ताची महिमा, कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायेलाचो देव कितलो भयंकर. तोच आपले परजेक बोळ आनी सकत दिता. त्याच देवाक जावं महिमा. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टतल्या पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळटाय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं
ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानिनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरोध सुस्चांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टांच्या आनी भुकेनासच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांच्या बुजावणे पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुजावण लाभय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांच्या भलायके पिडेन कश्टतल्यांक सवस्काय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टतल्यां पासून विनाती कर. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन डॉग्लस मचादो पेर्नाल उडुपी आतां बरें तावन, पीटर नजरेत बायंदूर कुंदापूर तावन, हेलेन सिक्वेरा ओर्ले मुंबय तावन आनी मेलिंडा पामेला डिसोजा दुबय तावन जल्मदिसाची सुभाशय तुमकां. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आलिशा मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर तावन आज बौतिस्माचो दीस संभ्रमता. देवाच्या आशिर्वादां तुजेर सदांच असो मोगळ आलिशा. तशेंच देवदीन वालेरियन आनी हेलेन सुवारीस सस्तान उडुपी तावन हांचो 60 वर्सांचो काजराचो दीस आज. फाटल्या दिसांनी वालेरियन सुवारीस अंतरलो. सर्वीस पोर देव ताका सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तशेंच देवदीन पीटर पेरीस गुरपूर काही कंबतावन आनी सिंथिया सांतीस अंधेरी तावन हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस हांव मागतां. हुनियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.